देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार। आयचें पयलें वाचप उत्पत्तीच्या ग्रंथांतलें, दुसरें वाचप रोमकारांक बरयल्ले चिठींतलें आनी मातेवांतलें शुभ वर्तमान। देवाच्या उतरांतल्यानूच मनीस जियेता। मोगान देवान मनशाक रचलोलो आनी ताच्या आसण पोसणाक जाय तितलेंय देवान ताका दिल्लें। पूण सोरपाच्या रुपान आयिल्ल्या नोश्त्या दुस्मनान ताका नाडलो। देवाचे सांगणेक आनी उतराक विस्वाशी आनी चिटकून रावचे बदलेक तो आपलेपणाचो आनी पातकाचो गुलाम जालो। आदाम एवेतान आयिल्ल्या आनी मनीसपणांत वसतल्या पातकाची सुरवातेची खबर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या। ह्या आदाम एवेच्या मूळ पातकाक लागून सोडटी, खास्त आनी मरण आयलें जाल्यारूय जेजू ख्रिस्ताच्या थारोणीक मरणा पुनर्जीवनपणा वरवीं माप मेजप नासली कृपा आनी पुण्यवंत जिविताची भरती आमकां फावो जाल्या म्हूण रोमकारांक बरयल्ले चिठींत आयचें दुसरें वाचप लागून पावलो कातरेन आमकां उडास करता। हाल्लेले मनीसकूड जेजू वरवीं सोयतीबोध जालें। हें आमचें भाग आनी व्हडतें देणें। ह्या जोयता खातीर वैकुंठांत हाल्लोलो आमचो दुस्मान सैतान थार आनी विस्सो घेनासतना तरेतरेचे उपाय वापरून ताळण्यो हाडून आमकां हारोवंक भारी भाव उरता। जेजू पर्यंत ताळण्याच्या फासाक सांपडावन तो फाटीं रावलो ना। देवा पुता पर्यंत आपले मुठींत दवरूंक ताणें प्रयत्न केलो। पूण जेजू देवाच्या उतराचे पाजलोले तोरबारी वरवीं सोयतीबोध जालो। उंड्या वरवीं न्हय, पूण फकत देवाच्या उतरा वरवीं मनीस जियेता। सर्वेश्वरा, तुज्या देवाक नाडून आये। पयस सैताना, सर्वेश्वरा तुज्या देवाकूच तूं बसतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा चाकरी करतलोय। ही देवाच्या उतराची तोरबार आमकांय दिल्ली आसा। देवाच्या उतरा वरवीं आमकांय जोयतीबोध जावंक पवित्र सभा आयज उस्कायता आनी उत्तेजन दिता। जोयतीबोध देवा, आमच्या रचनार बाबा, तुज्या पुताच्या तारुणीक वावराचो फोड आमी अनुभवूं। ताच्याच जोयतान आमी भागेली जावं। तुज्या सासणीक पवित्र आनी जोयतीबोध उतरा वरवीं आमी पुण्यवंत आनी कृपेस जावं। आमेन। आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळलें म्हूण देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव।